आमच्या कार्यक्रमात सुरुवात दितल्या. तुम्ही आसात गोवा ट्रेडिशनल ह्या बिझनसान. सर आयज आमी ह्या आमच्या कार्यक्रमात तुमचे मुखार दवरला एक ल्हानशी बेकरी जे शिल्ली गांवांत आसा. सर आतां आमी भितर तुमी पळयतल्यार जायतीं लोक काम करतात. तर आमी डायरेक्टली आतां तुमचे मुखार तांचे जे कितें आसा ब्रेड कितको करतात ह्या बेकरीचें ते जे काम करतात तुमकां ह्या शोवांत ह्या कार्यक्रमांत आमी सगळे तुमचे मुखार आसा आमची एक माय. तर तिचें नांव रोजालिना रॉड्रिगीस. तर ही ह्या बेकरीची ओनर. तर आमी थोडे तांचे लागीं प्रश्न विचारया. ती माय रोजालिना, तूं कितलीं वर्सां जालीं सुमार हें तुमी हो धंदो स्टार्ट केला बेकरी? 50 वर्सां जालीं. 50 वर्सां. आनी तुमचे हांगासर कितले मानाय काम करतात? आमगे मानाय 4 जाण आहाय आसा. 3 जाण काम करता, एकलो आहा आमी 4 जाण आहाय आमी. 4 जाण आहाय तुमी. आनी तुमी हो धंदो करपाक मिन्स कसली तुमी कितें फुडाराक तुमी येवजिलां वाडोवपाक या आनी कितें हें करपाक तुमी एश कोन्न कितें चिंतिलां? एश कोन्न कांय चिंतिल्लें ना. ओके. तुमी म्हाका सांगात हें तुमी तुमचें स्टार्टींग कितें जाता आनी सुरवातेक ता निमणे सावन कितें जाता तुमगे कितको तुमी एश कोन्न ब्रेड कोताय या तुमी कितें कोताय तें आमकां मागीर आमच्या दर्शकांक मातशें सांगशी. पयलीं आमी भाकरी कोताय, मागीर भाकरी कोन्न जाता मागीर पाव कोताय, मागीर ते कात्र्यां पाव कोताय, लास्ट म्हणटा आमी कांकऱ्यां कोताय. मागीर आमगे सगळें जालें म्हणटा फेट जालें म्हणटा आमी भाजपा वयताय. हय, मागीर ते पद्यार वयताय न्हू घेवन. ओके. हय. तुमी चड करून दिसा कोताय या सगळें दिसाचे, राती कांय ना. ओके, सगळीं दिसा कोताय ती. आमच्या गोंयांत जायत्यो बेकरी आसात आनी ते जायते जाण आतां न्यू टॅक्नोलॉजी यूज करता. तर तुमी आतां आजून पसून तुमी जितू 50 वर्सां म्हणल्यार तुमी थिंगसा यूज करताली ती 50 वर्सां पसून तुमगे सेम आहा. तर ह्या आमच्या आजून पसून जे पयलींचे 50 वर्सां पसून पाव जे आज पसून कोताय तुमी ताका वालोर आहा? वालोर आहा. सगळे आमगे पाव हें आहा. म्हणजे जायतो लोक मोटा म्हणजे हे बेकरीन पाव मेळटाय आनी दुसरे खंय मेळनाय म्हूण. आनी जायतो लोक पूण आमचो गांवचोच लोक न्हू, भायलो लोक कितलोच आमचें शिल्ले पडटा कुंकोळीसून बेतलां पासून लोक येता स्पेशली आमगे ब्रेड व्हरोंक. कित्याक आमगे ब्रेडा हितू डिमांड आहा. कित्याक आमगे ब्रेड बोड जाता म्हणटा हांव नको म्हूण लोक सांगत ते आमी आयकताय. आमी आमगेलें ओन सांगनाय. हें तुमी जे पीठ लायता हें पीठ केसलें? गोवाचें. हें गोवा पीठ. भाकरी आमी गोवा पिठा कोताय आनी ब्रेड आमगे मैदा पिठाचे. भाकरी गोवा पिठा कोताय आनी ब्रेड मैदाचें. आतां आमी पाव पळोवया पाव कितको करतात ते. तर ही जावन आसा भाटी. हातूंत आवय कितली गरम आसा ती पळयात. आनी हातूंत सगळे खोडशे बी घातात. लाकूड बरोच जाय पडटा लाकडां. हातूंत एक व्यू घालात. तर आयज आमी पळयलें ब्रेड आमी कशे तरेन करतात ते आनी कांकणां आनी हेर सगल्यो वस्तू आमी ह्या बेकरेन कशे तरेन करतात त्यो. तर आमचे चडान चड आदार दितले आमचे आंटीक हांव देव बरें करूं म्हणटा.